is on a Sad Blue Express Club. सगळ्यांनी आमच्या गेस्टांक पेराची ओळख करून घेतली. श्री जोसेफ वास सगळ्यांनी ताका व्हडल्यान ताळे मारच्यो. आयचे प्रिसाइडिंग ऑफिसर रॉड्रिगीस, आमचे दुसरे गेस्ट आणि आमचो प्रेसिडेंट आमचो खूप आयकतले म्हणून काळजांतान आदीच थोडे तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.
7 इंडिविजुअल प्राइजेस आमकां भेटयल्ले आसात. रॉचर ऑलिवेरा गोवा. आयच्या दिसाचो हळदीचो प्राइज 10,000 रुपया. सिटी स्पोर्ट्स प्रोप्रायटर एंड्रू फेराव. सरपंच विलेज पंचायत राशोल श्री जोद. खुशाल बरीत परब तुमकां आवडटा. प्रदेशा बडी भावनो आमचे मानाचे सोयरे आमचे बरोबर आसात. तशेंच आमच्यो दोनूय टिमी तयार आसात. आमच्या क्लबाच्या नांवान सगळे क्लबाचे मेंबर्स तशेंच आमच्या क्लबाचे मोगी सगळ्यांच्या नांवान हांव आमच्या सोयऱ्यांक येवकार दिता आसतना आमचे बरोबर आसलेल्या आमच्या दोनूय टिमांक येवकार दिता. आनी हो खेळ पळोवंक जायतीं भावा भयणां आयिल्लीं आसात. लागशिल्लीं पयशिल्लीं. आमी खुशाल जाता जेन्ना कोणूय आमच्या गांवांत भितर सोदतात येता. आनी आयज प्रितीच्या बणी भावनो आमकां सगळ्यांक खुशालकायेची खबर जेन्ना आमच्या आस्कारणीची परब आमी समारंभली तेन्ना आमचे दिवोसीचो आदारी ब्रिस सिमियांव फेर्नांदीस सकाळीं मिसा भेटेर आमकां आशिर्वाद दिवन गेलो. खरेंच खुशालकायेची खबर आनी ताच्या मार्गदर्शना खाल आमी वावुरता. एक खुशालकायेची खबर म्हणटूच आमी देवाक आर्गां दिता. आनी सांजे वेळार आमी हांगासर हो खेळ पळोवंक आयल्या तेन्ना ह्या खेळा वरवीं आमचे मदें इश्टागत मोग आनी भावपण वाडचें म्हूण आमी मागता. आनी आयचो दीस प्रितीच्या इश्टानो आमचे देवसिजीन आपोवण्या पासत भेटयला. त्या पासत आमी एक गेमी आदी एक्झिबिशन मॅच केलेली आमच्या वेदी सेवकांची. हे आमच्या गांवची रायच्या गांवची राशोलच्या गांवची इलेद राशोलची पाद्रीपणाक माद्री भयण जावपाक आमी आपोवणी मुखार काडची हें आमचें मन. ह्या खेळा वरवीं आमी जेजूक परगटूंक सदांच फुडें आसूं हें आमचें मागणें. आनी एकदां सगल्यांक तुमकां हाजीर आशिल्ले मानाचे सोयरे आमच्यो दोनूय टिमी आनी सगल्या भावा भयणांक आनी एकदां येवकार दिता. सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी ग्लोरिया सायबिणीचे मजूदीर देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आदी फुडेंच मागता. थँक्यू. दोन्ही टिमीचे वांगडी आनी गांवचे म्हजे मोगाळ भाव आनी भयणांदो. जशें सांगला ते प्रमाणे स्पोर्ट्स आनी फुटबॉल ही आमच्या तरणाट्यांक गरजेची वस्त. शिकपाच्या बरोबर फिजिकल फिटनेस आनी स्पोर्ट्सूय फुडें व्हरपाची गरज आसा. आयज ह्या गांवांत हो ल्हानसो ग्रावंड आसा. तरी आसतना हे गांवचें नांव ह्या फुटबॉलाच्या मैदानाचेर दवरलेलें आसा. आनी हांव मुद्दम करून तुमकां सांगता की ह्या गांवांत एक इंटरनॅशनल प्लेयर जावन आयज पासून बाब निकलस बॉबी म्हणून आमच्या गांवांत आसा. तुमी शबासकी दिवपाची गरज आसा. तेच भाशेन ह्या गांवांतल्यान आतां पळयता हांव जे स्पोर्ट्साचे आनी फुटबॉलाच्या मळाचेर फुडें आमचे भुरगे वचत आसता. बाब कोस्मो ऑलिवेर आज GFEचो मेंबर आसा. ह्या गांवांत आमकां व्हडलें बाग आनी व्हडलें नांव. हांव मुद्दम तुमचे लागीं मागता ताका मोठ्यान ताळे मारपाक. तेच भाशेन हांव दोनी टिमीक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. आनी जी जिखतली ते टिमीक आदींच फुडें हांव शबासकी दिता. आनी हिंगा आयच्या दिसाक सायबिणीच्या फेस्ताक सगळे हाजीर आशिल्ल्याक तांकां परबी आवडेन हांव देव बरें करूं. आनी हांगा जुमिल्ल्या म्हज्या भावनांक भयणी उमेद भोगता आयज ह्या फायनलाक हाजीर रावपाक. आनी तेच बरोबर जेन्ना आयज तुमचे आस्करीनीचें फेस्त लावन आसा सगल्यांक
ते खुशाल बरी एक फेस्त हांव दिता देवान आनी सायबीमान सगल्यान बरो आरोग्य दिल्या पुरो कित्याक फाटले फेस्ताक वो गेमींग आहले ते आज घडये कोण करून आमचे मदें नायक जाय दोनी टिमीचे हेडकेल गोड्यांक हांव परबी दिता कित्याक फुटबॉलान एकल्यान जिखपाक जाय आनी दुसऱ्यान हारपाक जाय सो आमी म्हणटात ते भशेन द बेस्ट टीम बीन कोण बरे घेतात ते जिखल्यार पुरो पूण आतां पर्यंत बरी गेम गेल्ली आसा तेज भशेन उरलोले सेकंड हाफ बरे भशेन गेल्यार पुरो आनी आदी फुडें कोण जिखतले ताका हांव म्हजी परबी दिता फुटबॉल म्हणल्यार आज आमच्या गोंयांत ते भशेन आमच्या देशांतूय आनी सबंद जगांत भरपूर मान आसा फुटबॉल प्लेयरांक आदले भशेन न्ही आनी भरपूर जोडी आहा तेन्ना भुरग्यांक उलो मारता शिक्षणाच्या बरोबर तुमी स्पोर्ट्सूय करपाक जाय आनी स्पोर्ट्सान खंयची जाल्यार एक खंयचो हें धरून तांकां वयर सरून बरे स्पोर्ट्समॅन जावपाक कित्याक तुमकां सबंद जिवितान शिरीक पडटलें कित्याक आरोग्य तरी बरो आसतलो एक स्पोर्ट्समॅन ताच्या लायफान आरोग्य चड बरो आसता तेन्ना आनीक एक पावल सगल्या लोकांक म्हजी परबी दिवन बरें फेस्त सांडून दोनूय टिमीक परबी दिवन आनी खेरीत भशेन जे जिखतल्यात तांकां आदीक फुडें कॉंग्रेच्युलेशन म्हणून म्हजी दोन उतरां सोंपयतां देव बरें करूं